मॅडम असेंब्ली कटेल केली 14 दिसाची आशिल्ली ती 7 दिसांनी सोंपयली तेजेर तुमचें रिएक्शन कितें आसा? पळय असेंब्ली जी छाटताय म्हणटा पळय न्हू तसले हेंच्यांनी करून मरे छाटून उरयले. हेंकां लोकांक उत्तर दिवपाचें हेंकां आसना. हेंची पळय कर्म आसा ती लोकांक कळत म्हणून ही सगळ्यांची नाटकां हे सगळे मिळून आहा. हे सगळे मिळून आसा म्हणून हे सगळें नाटक केलां. कित्याक हांव चावल्या भशेन कर तूं दुखल्या भशेन कर हे हेंचे सगळ्यांचे नाटक आमी इतले दिसा पासून तेच पळयत आसतात आनी हे तेच जाता. तूं पळय हां जाल्यार ह्या हितूर सेशनान चडशी बिलां येवपाची आशिल्ली, मेजर बिलां येवपाची बजेट मिटींग बजेट हेजेर येवपाची आशिल्ली. बजेट तर अनावन्स केलो तेंच्यांनी पण बिलां जी येवपाची आशिल्ली ऑपोजिशनाची जी 21 बिलां ती म्हणटा मेजर बिलां तेजेर तुमी कशें पळयता? पळय बजेटाचो मरे हेंच्यांनी फक्त देखावो केला. बजेट सेशन म्हणून हेंच्यांनी फक्त देखावो केला. हेंकां अजिबात त्या लोकांनी जे पयशाची विलेवाट लायल्या पयशे पळय काबार केला हे डायरेक्ट लोकांक दाखोवपाचें हेंकां ना. आनी हेतून ऑपोजिशन बिशेन अशें दिसता आमकां सगळे हेतून सामील आहा कशें. म्हाका सांग बजेट तुमी दाखयतात कितें कितें करूंक दाखयता कोणाक म्हणून दाखयता? आतां तेणें बील ते सगळे पयर आनी आमच्या भिवपाची गरज ना. तेणें सगळें सांगलें की सगळीं बिलां पास. कित्याक पास? अरे इतलेच तुमकां हांगा जाल्यार कॅबिनान हेंच्यांनी कितें करपाचें? बेश्टे आं सभापतीच्या कॅबिनान बसपाचें सगळे 40 तुमी इतले आसे तितले जाले आनी येस नो नो करून काबार करपाचें. कित्याक वास्को म्युनिसिपाल्टीन तशेंच केलां. वास्को म्युनिसिपाल्टीन तशेंच केलां. बजेट मिटींग आसा तो म्हत्वाचो मिटींग आसता आनी ह्या मिटिंगाचेर पळयतना पळय आं हेंचे इनकमींग आसा कशें आहा तें तेंच्यांनी दाखोवंक ना. स्टार्टींग पासून जर तूं तेंचें बजेट पळयलां जाय इनकमींग कितें आसा हेंच्यांनी वेवस्थीत ना. पण हेंच्यांनी मोडाय कितें केल्या ते पास करपाक लागून हेंच्यांनी बजेटाची मिटींग घेतल्या काय कितें अशें दिसोंक लागलें. बजेटाची मिटींग हेंच्यांनी मोडल्या ते पळयना. आतां युनिट मोडला 25 करोड मोडले. खंयसून मोडले कित्याक मोडले कशें मोडले अशें म्हणून खुबशे आसा. अशें हेंच्यांनी उत्सव इव्हेंट पळय हेंच्यांनी केल्या. प्रत्येक कामाक इव्हेंट करून ते तेंच्यांनी पळय पयले मलाई पळय खायत गेल्या ते काबार करपाक ते दाखोवपाक हेंच्यांनी ती बेश्टे देखाव्याक लागून हेंकां खबर आसलेले पोटनिवडणूक येता म्हणून फोंड्याची कित्याक इतले तेंच्यांनी कित्याक तर ती पयलीं घेवंक ना फेब्रुवारीन कित्याक घेवंक ना नाजाल्यार मार्चाचे 1 तारखेक बी तशेंच करून कित्याक घेवंक ना बिफोर कित्याक घेवंक सोदूंक ना कित्याक हें सगळें करूंक ना. नाजाल्यार हरशीं तुमकां जाय जाल्यार तुमी रातचे 2-1 तुमी तें करता कित्याक तशें करूंक ना. म्हणजे सगळे जाण आसा तूं चावल्ल्या भशेन कर हांव दुखल्या भशेन करता. बजेट अक्षरशः हेंच्यांनी लोकांच्या तोंडाक उदक लायलां. ओके तिसरो आनी शेवटचो प्रश्न आशिल्लो म्हाजो तो बजेटाचो मेन एक हे आशिल्लो बील आशिल्लो तो म्हणटा तो आमी 39A जो विरेश बोरकर तो हांगा बशिल्लो आनी तिणी हांगा स्ट्रायक केले तेणी 5-6 दिसाचे आनी CM येवन एम्बियन्सान धरून तो म्हणून गेलो आनी थंय तेका तेन्ना एका BCA मिटिंगेक तेका गेलो तो मिटिंगेक तेका सांगले की बाबा आमी थंय डिस्कस करया असेंब्लीन डिस्कस करया म्हणून आनी कितें आहा तो तोडगो काडया म्हणून. विरेश बोरकाराक पिश्यान काडला अशें दिसता तुमकां? विरेश तो बोरकाराक पळय पिश्यान काडला तो पिश्यान सेकंड टायम तो पिसो जाला. हो सेकंड टायम हो बोरकार पिसो जाला. केन्ना तुका खबर आहा TCA हेच्या भायल्यान उपोशणाक बसलेले हे सगळे बसलेले उपोशणाक आनी सस्पेंड कोणाक केलो जो मनीस रिटायर आसा तेका थंय परत एक्सटेंशन दिवन कामाक दवरलेलो तेका परत सस्पेंड केला अशें म्हणून दाखोवपाक तेन्ना पिश्यान केलो. आमी ऑलरेडी व्हिडिओ केल्लो आनी आतां हो सेकंड टायम पिश्यान काडटा. हे पिशे जाता आनी तो पिश्यान काडटा म्हणजे सगळ्यांची नाटकां ही कांय ना. खरें म्हणलें जाल्यार 39A जेन्ना रिबेलोन कोर्टान केस घातलेली तुका हांगासर असेंब्लीन डिस्कस करपाक जावं हो मोर्चा करपाक कांय गरज ना. तेका खरें म्हणलें जाल्यार सगळ्यांनी तेको दिवंक जाय एफिडेवीट दिवंक जाय कोर्टान की वी आर ओपोज दीस हें म्हणून 39A त्या तो जुईच भायर सरला हेंकां सगळ्यांक खंय तरी खटकला म्हणून हें नाटक सगळें. तूं चावल्ल्या भशेन कर हांव दुखल्या भशेन करता. हे तेणें त्या लोकांक लागलें एसेंब्लीन डिस्कस करूया आनी एकट्यान कोणे तरी तो सेबी म्हणटा तेणें
व्हिडिओ अक्षरशः घातला मरे त्यांच्या आमदाराच्या इथून कसे यांच्यानी 39A देऊन कापबार केलेल्या सगळ्यांनी प्रॉपर्टी. हे कितें उलयतले? हांकां हिम्मत आहा त्या रिबोलाक कोर्टान सपोर्ट करपाक, एफिडेविट दिवपाक, हांकां राजपालान यांच्यानी ओपोज करपाक थंय हे केलें ना. आज खंय केलें म्हणून आयकता हांव, आज गेले म्हणून आयकता. कित्याक आज गेले म्हणजे खंय तरी हांकां बाबा तुमी अशें करा नाजाल्यार हे आमच्या गळ्यार येतले. प्रत्येक आमदाराच्या हितून हे सगळे 39A करून यांच्यानी सगळी प्रॉपर्टी यांच्यानी अशें नाका जाल्ले केल्ले आसा, सगळ्यांनी केल्ले आसा. आणि खंय तरी आतां लोक यांचेर परत बडी मारतली म्हणून हो तमाशो सगळो करता, लोकांक पिशान काडटा आनी लोक पिशेय जाता. लोकांक पयलीं येना, पळयलें म्युन्सिपाल्टी कितें जालें तें म्हणजे एरे मजा मागल्या, तांकां कांय ना. आनी त्रासान कोण? जे खरेच इनोसंट आहा ते त्रासान, जे इनोसंट आहा ते 39A खरें म्हणजे जाल्यार तो कोर्टान गेलो न्हू, हांकां पोटान दुखला. रिबेलो कोर्टान गेला म्हणून आमदारांच्या पोटान दुखला. खंय तरी आमचेरूय बडी येयत, आमी आमच्या एरियान जे सगळे दिल्ल्या ते आमचेर बडी येयत. पंचायतींची आसता, आमदार हे आसता जाल्यार कशें परमिशन दिलें म्हणून ते सेबीन अख्खे दाखयला. तो लंडनाक रावला पण तेणें अख्खें दाखयला सगळ्यांचे. तुमकां हांव सांगता हे खंय तरी हेंचेर बसतले म्हणून तमाशो केला आणि लोकांनी ह्या तमाशाक सगळ्यांनी भाग घेतले आणि आपल्याचेर केशी घालून घेतल्या आणि काय ना. म्हणल्यार वो 2027चो इलेक्शन स्टंट म्हणून स्टंटूय आसा सगळ्यांचो, 40 जाणांचो स्टंट. आमी केले ना, आमी भोवले ना, आमी आवाज काडले ना. आणि तेंचे कितें आसा, आमी तांकां लागून आमी कितें कितें केलें हें दाखयता. उदरगत ही उदरगत, ह्या लोकांची ही उदरगत गोंय काबार करपाची. आतां बजेटाची एक तुका बाश्टेच सांगता, वयरसून हांकां बडी येता. आमी इतले पयशे ते युनिटी मॉल पळया, ते खंयच्या तरी केंद्रीय मिनिस्टराचे चेड्याचे सगळे ते नाटक मॉल बील करपाचे हे तेचे तेणे थंय पयशे मांडलेले आहा. हांकां खंय तरी दुखतले आनी हे बजेट पास कशें करा. 25 करोड तेणे म्हळें कितें ते ती झाडां कापलेली 25 करोड लागले का ते हलके तुलके पत्रे. तोय व्हिडिओ करपाचे आसा हांव. ते हलके तुलके पत्रे घातल्या ताका 25 करोड लागता. प्रत्येक कामाक हांकां करोड लागता, प्रत्येक कामाक. सादे सुदे हांकां हेका लागून हे लोक करोडूच मोडटा. हांकां खंय तरी लोकांक पिशान काडपाचें आहा आनी लोक पिशी जातात. आनी कितें आसा तो पयसो हाडटा आनी परत लोकांच्या हाडे. पण लोकूय चिंतना हो बजेटाचो मरे अपमान केल्लो आसा. गोंयकारांचो अपमान जालो, गोंयकारांचो अपमान केला आसा, गोंयकारांचो स्वाभिमानाचो अपमान केला. ते एसेंब्लीचो आमदार केला. कितले तरी फोटो येता मरे, तो चीफ मिनिस्टर सभापती उबो रावता जाल्यार ताणें चट करून बरपाचें. हॉलान कितें करप हे ते चीफ मिनिस्टर खबर ना. झेत व्हडले उलयता, अरेस्ट करा, हे करा, ते करा. सभापतीचो मान आहा रे, हा त्या गांवकाराचो मान दवरता येयलो. अरे सभापती आमच्या म्युन्सिपाल्टीन जेन्ना आमचो चेअरपर्सन उबे रावता आमी बसतात, हो ते चेअराचो मान. हांकां ताका मान दिवपाक कळना. हांकां कितें आसा, आमचेच सगळे न्हू बसोवपाचे आनी अपमान करपाचो. जे पळय कायदो कानून पळय कितें आसा तेजो अपमान करपाचो. कितेंय जालें तरी तुका खून जाले, बलात्कार केलो, जावं तुवें लुटारीपणां केले जाल्यार एकूच त्यांच्या पार्टीन जॉयन जावपाचे. हे सगळे कशी सामके सुटून वयता. असले हेंचेच चल्लां नाटक. थँक्यू.